भुरग्यांनो, आयज आमी नवी कविता शिकया. कवितेचें नांव आसा खेळुया नाचुया. खोशयेन आमी गावया, म्हणल्यार आमी सगळीं जाणां मेळून खोशयेन गावया. भुरगीं आतां पिकनिकेक गेल्यात. आं, कोमाले आमी धरुया. कोमाले म्हळ्यार बटरफ्लाय, आमी धरुया. कुटुऱ्यो आमी खेळुया. कुटुऱ्यो म्हणल्यार लिपच्यांनी. एक भुरगें दोळे धांपून रावता आनी बाकीचीं लिपतात. बेगीन सोदून काडुया. जो कोण लिपता तांकां आमी बेगीन सोदुया. झाडाचेर आमी चडुया गो. झाडाचेर भुरगीं चडटात, मज्जा करतात पळया. वाऱ्या वांगडा धोलुया गो. म्हणजे झाडाचेर चडटात आनी वाऱ्या भशेन धोलूंक सोदतात. पळयात, हो भुरगो धोलता. झरी उदक न्हावया गो. उदक आसा थंय झरीचें, ताचेर आमी न्हावया आनी मज्जा करया. आंबे घरे खावया गो. आंबे खावया आनी घरे बी खावया, म्हटल्यार खूब मजा येता न्ही. गोड आंबे, घरे. दर्या वेळेर नाचुया रे. मागीर आमी दर्या वेळेर या नाचुया. कोंगे तिसऱ्यो हाडुया रे. हे कोंगे आनी तिसऱ्यो. ल्हायो चणे खावया रे. हे ल्हायो आनी हे चणे आमी खावया. आतां भूक लागल्या खेळून. धादोशी आमी जावया रे, म्हळ्यार खोशी आमी जावया. खावन खेळून सामकी धादोशी आमी जावया रे. मागीर माडा पोंदा बसुया रे. आतां खेळून खेळून थकले आमी, आतां माडा पोंदा बसुया. आडसर फोडून खावया रे आनी माडावरी वाडुया रे. हो माड पळयात कितलो उंच आसा, ताचे भशेन आमी वाडुया. पूण कशीं? शिकून व्हड जावया रे. आमी खूब शिकया आनी व्हड जावया.